एक क्विज वा जाणवाय सवाल अशें विचारया म्हूण मन जाता. मार्काचे सुवर्तेन जेजूची पयिल्लीं उतरां खंयचीं? आनी जाप जाप आयचे सुवर्तेचे सुरवातेर आसा. वेळ भरती जालो, देवाचें राज लागीं पावलां, पातकिजींनी बदला आनी बरी खबर सतमाना. मार्काची सुवर्ता एक दैवीक ड्रामा म्हूण धरल्यार आस्तांतल्या एका महान पात्रधारी जुआवचे वेदितावन निर्गमन जाता आनी सुवर्तेचे कणयेसो वा सोडवणेचे कणयेसो प्रमुख पात्रधारी जेजूचे वेदीर आगमन जाता. जुआवचे बंधन जाताना जेजूच्या मिसावाचे चालन जाता. जेजून सुवर्तेंत उलयलेली ही सुरवेली उतरां भोव गुंडायेची. बरी खबर वा सुवर्तेचो सारांश ही उतरां स्पश्ट करतात. हींच तीं उतरां. वेळ भरती जालो, देवाचें राज लागीं पावलां, पातकिजींनी बदला आनी बरी खबर सतमाना. हांतलें हर एक उतर आपल्या पुताक मनशा चरित्रेंत धाडपांत देवाचें तें निर्धारीत मेट हांगासर आपुरबायेन व्यक्त जाता. जेजूचे परगटणेंत वेळ भरती जावपाक दिल्लो वत्तू ताचे मुखान त्रस्स जाल्ल्या उगडापणाक आनी सालवासांवाक शीद लागू जाता. ती वेळगडी आतां पावल्या. म्हणजे एका नव्या आनी निर्धारीत तरान देवानूच बसायलेलें भविश्य आतां शेवटाक पावलां. सर्गींचें राज लागीं पावलां म्हणले परगटणेंत स्पश्ट जाता की हांगासर देवानूच सगळें फुडाकारपण घेतलां. तोच सर्वय रितीन कार्याळ जाला. तें राज देवाचें, तें आतां मनशा सोडवणे खातीर मनशा चरित्रेक व्यंगता. मनशाच्या पातकेपणाचेर तें खेरीत रितीन परिणाम घालतलें आनी बच्या विहारतलें. जेजूच्या त्या पयल्या शिसांनी ताका दिल्ली ती तत्क्षण प्रतिक्रिया ह्या सर्गी राजाक सहजल्ली आमच्या हर एकल्याच्या अणुकारणाकी फावत असेल.